Sfântul Santa. Am împrăcit ca la cea dusure haptianta sau, azi marcea cei 5 tarică, sucrara s-o disă, ea disa s-o vangel o suarta, zau năsa, matea va s-o vangel, adjaie, visani ec, vachia, tisani tintaunu, calisani s-o, dacă mă le-a întlea, o clanci, o par. În ec o par, aica, mâna lui Jezu. Eclo buinca raslo, tane ec dacă mă lo lailo. Tace bounti, ec voi găli. Tace mode, dacă rosac ec gania fondul condlo, ani paro curuncu, ec buruzu, tane bandle. Uprant molo oclanc denic diuno, to păr gamac gelo. Folu pixo velieta să. Ghinii baptii polanso vanto gheunceac, aplea sacranc tane oclan să și dădle. Pun tia oclani, tacea sacranc dărle, an ecleac tani sărțării margăle, dusra s-o jiu cadlo, ani tisreac fatrailo. Părteam tăne pâile înceapărață țăr her sacrang dădle. Pun oclanii tâncain te spării țălăile. Șevătii tăne aplea putacă să dădlo. Măgea putac punite măria titele, mun tăne cintle. Pun putac pole tăs te oclanice ca mea calagi mâna lăgle. Ale dai dăsă varizdar, eia, dacă amin lagar cădia. Ani tăcem daiz am cenzatele. Așa în taca tăni dorlo, ani dacă amele antlo bair vodnu, galnă jiveși marlo. Dar dacă amele antlo dăni patietăs, te oclan ceam chite încărit mână tu mi cintat, te mânale, te năsteam că to lăgar cartolo, ani aplo dacă amele fău, te avelar gen fari cărteleam genic ditolo. Dacă Jezu mânalo, povitru pustaki he pări boro naslele tu mi vaslamu, band piani upkarna munon sandlullo fatorutsu zang paulo mulia fator sarves paracheng kamte amcha dole ankte ek vichitra dekun haun tumka sangta devache rajya tumche taun kaadnu vartele ani favato fol ditale lokak te ditale pradhan yazak ani fariseu tacho opari aikalya balar apnach vishant to ulaita mun samjale taka te kaid karte pun loka lok taka pravadi mun man talo dalyan lokachi tanka birant asli moga chano mun chaso swart ani mosoru ek marekar pida saunasa hache varvi jivit kutam vado firgaz ani samaj he sagle des vat dalle ami mast boti aikala polela ani bogla aici vaspa swart ani mosran barulya vyakti ni kiten kele hache vishant amka sangtat ani tacha uprant ya don sangti vishant amka ni al korunk apone ditat dekun aisya disa so sandesh davna sa swartha taun upas kariya ani pehle atevshi dayal javya स्वार्थ ताऊन उपास करिया आणि पहिले आतेवशी दयाळ जाव्या आयचे पहिले वाचाप हंगा सर हांवें वाचूंक ना पूण ते उत्पत्ती ग्रंथांतले अध्याय 30 आणि 7 वाक्या 30 आणि 3 ताऊन 14 ह्या वाचपांत जाकोबाच्या एक राजाना पुतांनी तांच्या एका भावाक जुझेक कितें केले म्हणले विशांत आमकां सांगता ते बोकऱ्यांक चोरो म्हणून पयस गेल्ले आनी जाकोब तांचो बापूय तांकां कितें पुणी खावंक जेवण दिसय म्हणून ता पुताक जुझेक ताणें घरा दवरलो कित्याक म्हळ्यार ताका तो मस्त मोगाचो जावन आसलो ताका तो धाडटा पूण तांच्याच बाबाक ह्या इकरा जाणांनी सांगता मेळोवन पयलें जिवेशी मारूंक चिंतलें उपरांत ताका ताचो जीव काडचो ना का म्हणून तांणी एका पुट्टू बांयंत गेलो आनी उपरांत तांकां ताका यारकारांक तांणी विकून सोडलो
Zuze, Jacobacea bara putampăichii, to nimanea cea ti poilu, munge, nimano Benjamin muntami, Bejmi muntau, ta cea ti poile, to zălmălu. Ani Jacobac to mostu mogasă zau nasulu. Decunu era bavancă mosor datălu, ta capolon. Zuze că don promucu gunasile, bore gun. Poilu bore gun zau nasa. Taka devaco înbog săr zatalo, to sopnanii devaco sandesh gătalo, taka mustu sopna porteli, sopnanii so zuze munon to navadla, Bible. Dusre, taka ek mukel ponache dene asile, to kiten kartalo gimlear, tacha bava modlia, toriank munje प्रत्येक जाऊन कोणाक हैरान ताऊन चढ जतन आणि मेळाना तंका तो चढ तांची जतन घेतालो आणि तशेंच तांची सेवा करतालो हे दोन गुण ताचे ते असले देवासो अनुभव ताचे ते असलो आणि तशेंच हैरांक सेवा करचे मुखेलपणाचे देणे ताचे ते असले जुजे बकऱ्यांक सरयतालो आणि तशेंच ताच्या कामांत तो मस्तु सुडसुडी जाऊन आसलो पूण हेर ताचे भाऊ तासो द्वेष करतात म्हणून तो नेणा आसलो आयच्या वासपांत आम्ही ऐकत हांव ताची दोन स्वप्नां तो ताच्या भावांक सांगता पहिलें स्वप्न जाऊन आसा थंयसर गवांच्यो पिंड्यो आसल्यो त्यो पिंड्यो सकड ताच्या भवानी उब्यो आड पडल्यो नमस्कार ताणी केल्यो आनी ताची पिंडी ती निट्ट रावली म्हणून हे आयकून ताच्या भावांक राग येता तशें म्हळ्यार आमी तुज्या भावांनी तुका नमस्कार करचे तसलो तितलो व्हडलो मनीस तूं जाताय गी म्हणून ताका आनी एक सोपण पडटा तें जावन आसा सूर्य आनी चंद्र नखेत्रां सकड ताका नमस्कार करतात म्हूण त्या दळा जाकोबी उसांबळ जालो कितें हांव आनी तुजी आवय आनी तुजे भाऊ सकड तुज्या पांयां तळे येता म्हूण चिंताय गी म्हणून आनी जाय की जुजे सत उलयतालो उपरांत आमी जाणा उत्पत्ती ग्रंथांत ताका इजिप्ताक तांणी विकल्लो आनी ह्या सक्कड भावांनी आनी बापायन जाकोबांनी थंयसर वसाजय पडलें देखून जुजेक कितें तांणी अन्याय केल्यार कितलो स्वार्थ तांणी दाखयल्यार उपरांत ताच्याच पांयां म्हळ्यार तांणी वसाजें पडलें देवाचें योजन तें विशेश जावन आसा आयच्या वांजेलांत पळया दाका मळ्यांत वावर करच्या त्या वावराड्यांची वपार ती दनियान सगळें केलें त्या दाका मळ्या खातीर आनी तांकां एक तांणी काम करीचें म्हणून तांकां ताणें दिलो तो मळो ताणें वावर करचें म्हणून पूण ताचें पोळ विसारूंक आयिल्लें तोळ मात्र ते दिवंक तयार नासले साकरांक ताणी मारले जिवेशी मारले उपरांत दनियाच्या एका पुताकच एकाच पुताक ताणें जिवेशी मारलो हांगासर आमकां कितें कळटा स्वार्थी जावन आसले जुजेचे भाऊ मसरान भरिल्ले तांचो स्वार्थ कितें म्हळ्यार सगळें आपणाचेंच जायचें आपणाच्या भावाक इल्लीशी सड होगळीक पळोवंक तांकां जालें ना तो इल्लो जिणेंत वयर गेलो म्हणून तांच्यान तें सोसूंक जालें ना दाका मळ्याच्या ओपारीन ती तितलेंच सगळें हांगासर दाका मळ्यान जाल्लें तें आमचेंच जायचें तें दनियाक वचो नजो तें ताच्या पुताक वचो नजो म्हणल्यार तसलो स्वार्थाचो मनोभाव मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या सालच्या जिणेंत दोन संगतींची स्वार्थाची पातकां आमी करतां आमच्या समाजांत ती जातात आमच्याच कुटुंबांत जाता जावंक पुरो जाग्या खातीर आस्ती खातीर पयशां खातीर आनी हेर सवलतायां खातीर आमी थोडे फावटी आवय म्हणून पळयना बापय म्हणून पळयना भाऊ भयणी म्हणून पळयना कुटुंबा मदेंत कितलो द्वेष आसा परच्या परस एका हॉस्पिटलांत पळयल्ली गजाल लोकांनी आयकली सांगिल्ली हांवें आयकली भाव आनी भयण आवयच्या निर्जीव कुडीच्या तिशिला इशिल्ल्यान तिच्या भांगरा खातीर ती हॉस्पिटलांत व्हडल्यान झगडटाली खंय केरळांत आयल्या वार एका स्त्रियेची गजाल आयकूंक मेळ्ळी
तिचे नाव जावन आसा जॉली थॉमस म्हूण सांगून. तिणें सदारण 14 वर्सांनी तिच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक लागाड काडलें. सरी सुमार 100 जाणांक तिणें लागाड काडलें आनी की त्या गासणांक तिणें सायनायड दिवन जेवणांत घालून लागाड काडलें. कित्याक आपणाच्या पयल्यांच्या घोवाची आस्त, घोवाकी तिणें लागाड काडलें, तिची आस्त, ताची आस्त दुसरे कोणय की मेळोवन नजो, ती म्हाकाच मेळा जे म्हणल्या खातीर खाणांत सायनायड घालून तिणें सगळ्यांक जिशी मारलें. अखेरीक तिची गजाल कितें जाली, तिका आतां धरलां आनी ती जैलांत आसा. आनी दुसरें स्वार्थाचें पाताक जावन आसा नांवा खातीर झगडचें, पदवे खातीर झगडचें. पदच्या पोरू अमेरिकाचें एलिसांव जालें, इलेक्शन जालें आनी हातूंत आदलो अध्यक्ष ट्रंप तो सोलवलो, पूण तो सोलवणी ओपोवंक तयार नातुल्लो. कशीय पूण आपणाची पदवी उरोवन खाणगे जे म्हणल्या खातीर ताणें नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत 14 तारखेर थंयसर लोकांक पुरो सळवोवन व्हडलो गलाटसो उठयलो. तातूंत थोडी जाणां मरोंकी मेली. आपणाचें कदेल, आपणाची पदवी उरोवच्या खातीर मनीस कितेंय करता म्हणल्याक ही एक रुजवा जावन आसा. बायबलांत ही आमी मस्त दाखले वाचता. पळया आस्ती खातीर आहाब रायान नब्बोताचो मोळो आपणाच्या खातीर ताणें कितें केलें. आपणाच्या बायलेन जेजेबेलान घुटमोळ करून नब्बोताक जिवेशी मारयलो आनी तो दाकमोळो आपणायलो. नांवा खातीर साऊल राय कितें करता, आपणाची रायाची पदवी उरोवच्या खातीर दावीद रायाक जिवेशी मारूंक सोदता. तशेंच नोव्या सोल्ल्यांत आमी पळयता शिस जेजू क्रुसाचें मरण सोसूंक वचूंक आसा म्हणून सांगल्यारी आपणा मदें कोण ओड, जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक कोण अशें म्हणून एकामेकाक झगडताले. कोण ओड, कोण पयलो, कोणा कडेन चड अधिकार आसा, हेंस झगडें वांजेलांत आमी पळयता. पिलातान आपणाचो जागो उरोवच्या खातीर जेजूक निरापराध्याक आपले हात दवरून ताका मरणाचें फर्मान दिलें. मोगाळ भाव भयणीनो, पापा फ्रांसीस आमकां उलो दिता. ताणें म्हणली उतरां 2019 वर्सा ताणें म्हणली उतरां जावन आसात, क्रिस्तांव जिणी स्वार्थाची बिलकूल जावंक नजो, क्रिस्तांव जिणी निस्वार्थपणाची जाय जय. हाका तो देख दिता धर्मदूतांची कृत्यां बुकांत सुरविल्ली क्रिस्तांव समाज कशी जियेताली म्हणून. अध्याय 2:40-7 सुरविल्ली क्रिस्तांवां कशें आपणा तें आसलें वांटून घेवन एकामेकां माया मोगान जियेतालीं, स्वार्थ तांचे मदें नाचल्लो. असलें निस्वार्थपण क्रिस्तांव समाजान आसा जय म्हणून आमकां उलो दिता. ह्या वर्सा 2020 करिसमसो संदेश दिताना परत पाप साहेब आमकां सांगता स्वार्थ विरोध आमी निरंतरी झुजा जायी. हो कृपेचो काळ, प्राचिताचो काळ. आमी उपास करता वय, दंडोणी करता वय, आनी आमी पयशे हें उपास करून उरोवन खाण घेवचें न्ही. बदलाक ते पयशे उरयल्ले कोणाच्या आपणी गरजेक आमी दिवंक जाय. खंयसर उपास करून पयशे उरोवन घेवचे रिवाज आसा तो खरो उपास न्ही म्हणटा पाप साहेब. तर आमी आज हें उतार आयकल्ली आमच्याच जिणे विशयांत एक विश्लेशण करया. स्वार्थाक हांव बली जालां गी, म्हजे तावन हो स्वार्थ आसून मस्त जाणां कश्टांत आसात गी, दुसऱ्यांचें जिवीत हांवें कश्टांचें करून घालां गी, स्वार्थानूच हांव जियेतां गी, पयशां खातीर या दुसऱ्यांचो जागो आपणावच्या खातीर वा म्हजें नांव व्हड करचे खातीर हांव करता कितेंय करूंक तयार आसा वय जाल्यार हांवें ह्या करिस्मांत उपास, ह्या चडीत मागणें कुर्सा वाट आनी कितें दंडोवणी करून कांयच प्रयोजन ना. देखून म्हाकाच्या भाव भयणीनो आमी थोडे निर्धार आयच्या दिसा ह्या वाचपा तावन घेवया. पयलें जावन आमी उडास दवरया, हेरांक आमी गौरव दी जाय. एकल्याक आनी एकल्याचें देणें ना, आनी एकल्याक मागीर एकल्याची हुशारकाय ना. आमी हर एकली विशिश्ट, जाकोबाचे पूत ते 12 जाण आसले ते हर एकलो विशिश्टतार आसलो, जेजूचे आपोस्तल आसले तांकां एक विशेश देणें आसलें. तशेंच आमी हर एकले विशिश्ट, आनी एकल्याक परीत हांवें जायचें, आनी एकल्यान केल्ले परी हांवेंच करीचें म्हूण चिंतल्यार आमकां समाधान आसना.
हरियेक लागता तसो पात्र कळोंक आसा म्हणलें आमी उडास दवरी जाय. आमी देवा मुखार मोलादीक हेराय मोलादीक म्हणलें आमी वळखून घेजाय. दुसऱ्यान जर आस्त या पयशे आमच्या लागीं आसात ते आमी मस्त पुंजोवन दवरचे न्ही. ते कोणाच्या गरजेक आमी दिसाय ते कितले चड आमच्या लागीं आसतात कोणाच्या गरजेक ते उपयोग जायनात ते जाल्यार आमी आनी की स्वार्थी मनीस जाता. पापा फ्रांसीस आयल्या वारस ताणें दिल्या पत्रांत फ्रतेल्ली तुत्ती आमी सगळीं भाऊ भयणी म्हळ्ळ्या पत्रांत आमकां सांगता ते खंयच्याय धर्माचें आसून पूण जर तर गरजेवंतां जावन आसात जाल्यार ती म्हजी भाव आनी भयणी. ती क्रिस्तांवां जावंक पुरो हिंदूंची जावं पुरो या खंयच्याय धर्माची जावं पुरो पूण जर तर ती गरजेवंतां आसात ती म्हजी भाव भयणी. देखून आमचे लागीं आसलें चड ताव आसलें इल्लेशें म्हणी वांटून दिवचो मनोभाव आमी शिक्या. तिसऱ्यान आमच्या जिणेंत आमी वयर येवंक जाय आमी वृद्धी जायचे अभिवृद्धी जोडी जाय म्हणून देवाची आशा. पूण आनी एकल्याच्या गुस्तार न्ही आनी एकल्याक पोंदा घालून न्ही आनी एकल्याचें भितर घालून न्ही आनी एकल्याक आडपायती दिवन न्ही ताकाय जियोचे हक्क आसा. हांवें म्हज्या हुशारकायेन हेरांच्या सहकारान हेरांक प्रेरण दिवन आमी वयर जाय हांवेंय हुशार जायचे हेरांक हुशार जावंक सोडी जाय म्हणलो आमी निर्धार आज घेवया. चवथ्यान वडिलां भुरग्यांक आज निस्वार्थपणाचो शिगूण शिकोवची देख जायचे तांकां आपणावकूच शिकोवचें न्ही तांकां दिवंक शिकयचाय आनी तशेंच आसल्ल्यान तो संतोश पावंक शिकयचाय. बदलाक आज नव्यो संगती फाल्यां आनीकच नव्यो संगती रास रास वस्तू घरांत मागीर तांतूं कितें करचें म्हूण कळना. भुरगीं स्वार्थी जातात तांकां निस्वार्थपणाचो शिगूण शिकोवंक आवय बापायनी तांच्या जिणये मुखांत हें एक लिसांव शिकयचाय. आखेर करूंक आशेता मोगा भाव भयणीनो मोगाळ भाव भयणीनो हांव एक ल्हानशी काणी सांगून. एक भिकारी आसलो खंय तो भिकारी एक दीस एका ग्रस्त मनशाच्या घरा मुखार पाशार जालो खंय. व्हडलें घर बारी सोबीत गार्डन फुलांचें तोट दोन तीन तीन कारां आनी माळी सगळें सोबीत आसलें कितलें चाकोर आनी व्हडले व्हडले पेटे घर राखोंक आनी राखवली हें सगळें आसलें. आनी तें पळोवन तो भिकारी चिंता देवा हांव कितलो निर्भागी आनी हो मनीस कितलो भागी म्हूण. ते जाला त्या घराचो धनी थंयसर बसोन गेटी कडच्या भितर बसोन आसलो तो पळयता आनी तो म्हणटा त्या ताच्या लागीं धनिया तूं कितलो भागी तुका सगळें आसा म्हाका कांय ना म्हाका हे घरा रावंक आसलो ना तुका येदो व्हडलो बंगलो आसा हांवें सोलोवंक म्हाका सकत ना तुका तीं तीन कारां आसात म्हाका रक्षण ना पूण तुका राखवली आसात पेटे आसात आनी म्हाका कांय सोबाय ना तुजें घर इतलें सोबीत सोंपता कितलो भागी तूं म्हूण. त्या जाला तो धनी ताका म्हणटा हांवें कुलिंग ग्लास घालां तुका दिसता गी वय म्हणटा तो म्हज्या की तूं चड भागी म्हाका हें सगळें आसूं न्हू तें म्हाका पळोवंक जायना म्हाका दोळे दिसनात तुका देवान सोबीत दोळे दिल्यात तूं कितलो भागी पळय तुका कितें आसा ताचे विशयान तूं संतोश पाव म्हणून तो सांगता. ही काणी आमकां कितें सांगता की म्हळ्यार मोगाळ भाव भयणीनो आमी आमचे देगी आसले ते वर्तन देणे म्हणून संतोश पाव जाय. दुसऱ्यांचे आपणावक स्वार्थ आमी तो करचो न्ही. देवान आमकां हर एकल्याक आमच्या जिणेक कितें गरज आसा तें सगळें आमच्या जिवांतच आमच्या जिणेन फावो केलां तें गळचुवचें तें वृद्धी करचें तें एक विशेश देणें आमी आयच्या वाचपांतान शिक्या. आनी ह्या प्राचीन काळार निस्वार्थपणी पेल्याचो मोग करूंक देवाची मर्यमयेची आमी ससाय मागया. आतां आमी एक ल्हानशें मागणें करया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा आयच्या ह्या सुवार्थेंत तूं आमकां निस्वार्थी मनोभाव आमी कसो दाखय जाय गी म्हणून आमकां शिकयताय. दाखा म्हळ्याच्या वावराड्यांनी स्वार्थ केलो आनी स्वार्था वरवीं मस्तू तांच्या जिणेंत अनाहूत घडलें तांणी पेल्याक मारलें तांचो जीव काडलो. आमच्या जिणेंत असल्या स्वार्थाक आमी बली जायनासतना हेरांक जियोंक सोडूंक आनी आमी बऱ्या तरान जियोंक
गरज आसली कृपा आमकां फावो कर आनी अशें एक बरी समाज बरें कुटांब बरी फिरगस आनी बरो वाडो आमी बांदून हाडूंक आमकां तुजी कृपा लाभय हे मागणें आमी करता क्रिस्ता आमच्या सम्या मरिफात आमेन. Jesus, anca crut masta, dito ioi mun pacheta, sermuci pacam cantalta, hai ciantii.